की आमची 2004 जे आमच्यो 8 संघटना ज्यो आसल्यो एसटीच्यो तेंच्यांनी उटा नांवाची एक संघटना जी आसा आमची ती आमी स्थापन केल्ली. इतकेच खातीर केल्ली की आमचे एसटीचे डिमांड जे आसा ते फुलफील जायनासले म्हण आमी अशें ठरयलें की सगळ्यांनी एकठांय येवप आनी त्या वेळार ती 8 संघटना ज्यो आसतात तेंच्यांनी येवन ती उटाची फॉर्म केल्ली. आतां जालें अशें मध्यंतरी की अशें दिसून आयलें आमकां की बाळीचें आंदोलन जाल्या उपरांत जे कितें आमचे जे डिमांड जे आसले ते डिमांडाचे फुडें कांयच जायना. म्हणून विचार केलो आमी की हें सगळें कित्या खातीर जाता. तर अशें दिसलें की ही उटा जी जो आमचो प्रकाश शंकर वेळीप हो जो प्रिजायड करतालो सगळें सांबाळटालो तेच्या हेतून हें सेफ ना. आनी तितून एक क्लॉज असो आसा की खंयचोय एग्जिक्युटीव जो मेंबर आसा उटाचो तो चडांत चड 2 टर्म, एक टर्म 3 वर्सांचो आसता. सो 2 टर्म म्हणजे 6 वर्सांच्या वयर तो हेचो एग्जिक्युटीव कमिटीचो मेंबर आसूंक शकना. सो जालें अशें आतां की आमी पळयलें जेन्ना आमी सगळे RTIच्या अंडर हें जालें डॉक्युमेंट मागले तेन्ना पळयलें की कंटिन्युअस 2004 ते आतां पर्यंत आज 22 वर्सां सुमार जाली हो जो आमचो प्रकाश वेळीप जो आसा आनी तेच्या बरोबर बाकीचे गोविंद गावडे म्हण हे म्हण कंटिन्युअसली तेच ती संघटना आसा ती सांबाळटा. आनी जें कितें आसा आमचे घटनेन जें कितें केल्लें बरयल्लें की दर 2 कॉन्सिक्युटीव हें जाल्या नंतर तिसऱ्या एका तुका हें रावपाक मेळचें ना म्हणून. सो आतां जेन्ना तेंचेर आमी हांगासर कित्याक संस्था खंय रजिस्टर जाल्ली हांगासर डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रारा कडेन तेंचे कडेन आमी हें केली की हांगासर तेंच्यो जनरल बॉडी बरोबर जायना म्हणजे मेंबर सारके हें आसना कांय ना सगळें अस्तव्यस्त सगळें पळोवपाक सगळ्यांक दिसता उटा. आनी कितें म्हणटा कितें सांग पळयात उटा ही 8वी संघटनाची शिखर संघटना एपेक्स बॉडी म्हणटा ते. पूण हांगासर पळय जाल्यार आमकां इन दीस डेमोक्रेसी हे ज्यो कोण बाकीच्यो ज्यो संघटना ज्यो आसल्यो 8ची तेजी जर एक जर संघटना तरी हो कोणाकूच विश्वासान घेना आनी कोणाक मेंबर सुद्दां कोणाक आपल्याक जाय तांकां. म्हणजे फाटल्या दिसांनी तेंच्यांनी जशें उलयताले ते कोण तरी हांगासर उलयलो फर्मां उडयली बापायचो फात काय म्हणून तसो सेम हांगासर हेणी कितें केलें सांग पळय हेंच्यांनी हो जो आसा उटा म्हणजे आपल्या बापायचो फात कसो केलो आनी आपल्याक जाय तशें वापरपाक लागले. म्हणून आमी हांगासर न्याय मागपाक येयले आनी न्याय मागल्या नंतर आयज 4 तारीख आसा जुलयाची आतांच ऑर्डर जी आसा ती सरांनी केल्ली आसा दिल्ली आसा आमचो वेर्णेकर सर डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार आनी तेणी अशें म्हटलेलें आसा की हेजें जें इलेक्शन जें आसा फुडलें आतां तें सप्टेंबर 2025 आसा कोणाची उटाची आनीक दुसरी बॉडी काडपाची. तो पर्यंत उटान कसल्याच प्रकारची खंयच कसली सभा घेवप ना. त्याच बरोबर कसल्याच प्रकारचे आर्थीक वेवहार करप ना. टोटल तेचेर आतां बंदी घातलेली आसा. आनी म्हाका दिसता हेचो जें कितें डिसिजन जें जाल्लें आसा हें कोणाच्या हेतून जेन्ना आमी सरकार हेच्या नदरेक हाडलें कितें म्हणून आमी ज्यो 6 संघटना आसा त्यो एकठांय रावल्यो आनी दाखोवन दिलें रजिस्ट्राराक की हो सगळी आपली हुकुमशाही करता. आनी तेचेर म्हाका दिसता आमचे जे मिनिस्टर आसा गोविंद गावडे म्हण बाकीचे जे कोण ते आसा ते कमिटीचेर आतां अजून कळ्ळें न्ही तांकां एक ह्या हेतून एक बरी चपराक पडलेली आसा. तेंच्यांनी ही संघटना आसा ती एक व्यक्ती खातीर वापरच्यो न्हू. हो जर फांत जर आसा सगळ्या 8वी संघटना मध्ये जे कोण हें आसा आमचे समाज बांधव जे आसा त्या सगळ्याचा बापायचो फात आसा. हेंचो एकट्याक तेजो बापायचो फात न्ही. उठा संघटना स्थापन केली आणि जे विजन आमी ह्या लोकांच्या भल्या खातीर फुडें व्हरपाची तयारी केल्ली. पूण जेन्ना प्रकाश वेळीप अध्यक्ष जालो तो आज पर्यंत अध्यक्षूच उरलो. ताणें केन्नाच आपली खुर्ची सोडली ना. जेणे करून ताणें दुसऱ्याक केन्ना दिलें ना. मध्यंतरी तो
चेअरमॅन ऑफ STSC कमिशन हो जालो तितलोच टायम त्यांनी नामदेव फातर्पेकाराच्या लागीं जबाबदारी सोंपयली फक्त 1-2 वर्सां पुरती. तेच्या नंतर तरी सुद्दां थंय सुद्दां ताणें जे राष्ट्रीय प्रोग्राम जाताले थंय सुद्दां तेजें वेवस्थीत नांव घालप ना आनी आपुणूच सगळें होल अँड सोल अशें करून तो वावरपाक लागलो. आनी ही संघटना आमच्या ट्रायबल लोकां खातीर काम करता आसतना आतां सरकारा कडेन आमी दाद मागपाक जाय. ही दाद मागता आसतना जर आमी सरकाराचेच जर सामकें धुवपाक लागले तेजी कमजोरी जावं बाकी सगळे कडेन काडपाक लागल्यो जाल्यार ही योग्य न्ही. आमी मागता कोणा कडेन ज्या सरकारान आसून सुद्दां त्या सरकाराचे ताशेरे ओडप किंवा हें करप तें वेगळे प्लॅटफॉर्मार वचून ती मागणी करप जाय आशिल्ली पयलीं ती जायना जाली म्हणून आमकां ही स्टेप घेवची पडली. आयज वैयक्तीक मनशा खातीर जर हो समाज आमी दाव्याक बांदलेलो आसा जाल्यार ताच्या पासून सुटका करपा खातीर हें आमी पावल उखललेलें आसा. ही संघटना जी आसा सबंद गोंयच्या ट्रायबल लोकांची आसा, सगळ्या ऑर्गनायझेशनची आसा. न्हू एकट्या प्रकाश वेळीप किंवा हे ते 14 जाण तो कितें म्हणटा तो तांची न्ही. तेही आमचे भाऊच, पूण जे तरेन ते वागता तें बरोबर न्ही.